देवाचें उतर आमी आतां आयकूंक वता आसतना तें पवित्र उतर आमी आयकोवच्या खातीर आमकांच आमी पवित्रपणान भरच्या खातीर एक घडी दोळे आमी धांपया, आमचे हात उसळून दवरया आनी आत्मीक दोळ्यांनी बापाच्या उजव्याक बसून आसल्या त्या जेजूचेर आमची दिश्ट कंसोवया. महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. वय बापा, तूं एकलोच खरो देव जावन आसाय. तुज्या सारको आनी कोणी ना. सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच जावन आसाय. देवांचो देव तूं जावन आसाय. जो आसा तोच म्हणलो देव तूं एकलोच जावन आसाय. आदी आसलो आतां आसो सदांकाळ बाळचो आल्फा ओमेगा पयलो निमाणो आरंभ आनी अंत तूं जावन आसाय. सर्वेस्परा तुज्या पांयां ताळा आज आमकां बसचें भाग, तुजें उतर आयकोनचें वर्तें भाग तुवें आमकां भोव केल्ल्या खातीर सर्वेस्परा आमी तुका काळजांत अर्गां दिता. वय बापा, आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांत्र ती सर्गींची देणी उदंड मापान आमच्या काळजांत तुवें वतल्याय आनी तुज्या एकवटान तुवें आमकां भद्र दवरलाय आनी तुज्या आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरलाय सोम्या. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा, हो एकवट जेजू समय एकवट बापाचें एक योजन जावन आसा. वय ते आदी ह्या एकवटान रावच्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी जेजूचो एकवट धरली. ताच्या एकवटान निरंतर जीवन आसात. हो भरवसो तुवें आमकां दिलाय. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. कुडीची बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय, मोतीचें समाधान तुवें आमकां दिलाय आनी आत्म्यान तुवें आमकां घट्ट दवरलाय आनी तुज्या पांयां ताळा बसून सोम्या केवल तुका आयकोवचें भागी तुवें आमकां भोव केलाय. हांगा आयिल्ल्या मात्र न्ही, हांगा आनी येवन वाटेर आसल्यांक सोम्या सुरक्षीत तुवें राखलाय, सांबाळलाय, आदार दिलाय. सगळें तुवें आमकां दिवन आत्म्याच्या सक्तीन तुवें भरलाय. तेंच आत्म्याचे सक्ती जावन आसा. जिवें देवाचें उतर जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकार ना. पूण हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची. वैसम्या तेंच आत्मीक जीव दिवची उतरां आतां आयकोंक वता आसतना ह्या हॉलाच्या उजव्याक दाव्या मुखल्या फाटल्यान तुवें बसयले ते देवदूत आमकां वेडो घालूं आनी तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा मजतदार परत आमचें तें धाड धैर्यान तुजें उतर प्रगट करूंक, स्विकार करूंक, वाचूंक आनी तें उतर आमच्या काळजांत बागोवन त्या उतरा प्रमाणे जियोंक तूं आमकां फावो कर. ह्या मागण्या करता बापा तुज्या क्लास पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ, देवाची वळख न्हय होम बली. सोम्या जेजू क्रिस्तांतय एकवट जोडलेल्या सोमेस्त भावंड्यांक देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी दया तुमकां लाभो. आमेन, आमेन, आमेन. सोम्यादी काण सर्गीचे पोषणात्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडात आमकां मोगान एकठांवचे दी सोम्या देणे तुजें. सोम्या दी काण सर्गीचे पोषणात्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडात आमकां मोगान एकठांवचे दी सोम्या देणे तुजें. मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. सगळीं सांगात म्हणया. मोगाचो उपादेश तुमकां हांव दिता, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. येया घेया सर्गी दया, ल्हाना भावंडांक मोज्या आदार जाया. येया घेया सर्गी दया, ल्हाना भावंडांक मोज्या आदार जाया. सोम्यादी काण सर्गीचे पोषणात्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडात आमकां मोगान एकठांवचे
दिसोमिया देणे तुझे, दिसोमिया देणे तुझे, दिसोमिया देणे तुझे. जुवांसो शुभ वर्तमान अवस्वर सोवळू 60 आणि 3 एक पटी आम्ही ऐकूया. जॉन 6:63. जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान मनीस म्हणजे मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना, पूण हांव आयला तुमकां आत्मीक जीव दिवची उतरां दिवच्या खातीर. पळय, जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकाराना, हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची उतरां आमी आतां आयकूंक येता. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून मोगान माया मोगान क्रिस्ताच्या एकवटांत रावा आनी क्रिस्तातय आमची वाडावळ जावं दी या फुडा. माया मोगान क्रिस्ताच्या एकवटा म्हणजे क्रिस्ताचें सत. आतां आमी आयकलें वय मू सत, कित्याक सत तुमकां सुळका दिता. सताची उतरां आत्मीक जिविताची उतरां हांव तुमच्या लागीं उलयतां म्हणटा जेजू वय मू. आतां त्या सताची उतरां आमी आयकत आसतना आमच्या थंय माया मोगू वाडोवंक जाय, देवाचो मोग सोडोवंक जाय. आनी देवाचो मोग आनी जेजूचो मोग तो आमकां जेजूच्या एकवटान हाडटा आनी त्या एकवटान आमी जियोंक जाय. देखून आमी आयकूया एफेसकारांक बरोवन सांग पावलो सांगता अवस्वर 4 15 आनी 16 आयकूया. एफेसियन 4:15-16. बगार माया मोगान सत पाळून आमी हर एक रितीन आमच्या मस्तका क्रिस्ता थंय वाडा जाय. पळया, माया मोगान आमी क्रिस्ता थंय वाडा जाय. सगळी कूड ताचेरच बांदून पळया, हाडल्या, सगळी कूड ताचेर क्रिस्ताचेर बांदून हाडल्या. ताचे वरवीं सगळे सांदे एकच घडावळींत एकामेका एकवटून सगळी कूड घडोवन येता. पळया कशी ही कूड प्रकृती कूड हर एक सांदे कशे कूडीक चिडकोन आसात. जर तर एक सांदो या कूडीतान विंगड करा, त्या कूडीक बोळ आसा की. जर सगळे सांदे त्या कूडीक एकवट असल्यार त्या सगळ्या कूडीक बोळ. तशेंच आत्मीक देणी आत्मीक एक कूड आसा आनी त्या कूडीक कोण मस्तक क्रिस्त. त्या क्रिस्ताच्या एकवटांत तुवें आनी हांवें रावूंक जाय आनी कोणाच्या एकवटांत न्हय. आत्मीक एकवट केवळ जेजू थंय. मोगाच्या भावा आनी भयणी उडास दवरा. हो संवसार या संवसाराचे मनीस तुजो एकवट सांडीत, पूण जेजू थंय कोण एकवटता जेजू केदींच तुका म्हाका सांडिना. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय, ती विसरत तरी हांव तुका विसरसना म्हणटा जेजू वय मू. आतां मुखार वास. हर एक सांदो आपआपले काम करतना ती कूड वाडत आनी मोगान बांदत वेता. पळया, मोगान ती कूड बांदत वेता. ती 16वी ओळ परत वास. सगळी कूड ताचेरच बांदून हाडल्या, ताचे वरवीं सगळे सांदे एकच घडावळींत एकामेका एकवटून सगळी कूड घडोवन येता. पळया, ही एकामेका एकवट कोणे जोड दिला. हे देवाचें एक योजन जावन आसा. हे मनशांचें योजन न्ही. या कोणाचें मनीस जाल्ल्या कोणाचें योजन न्ही. जर तूं क्रिस्ता समय एकवटताय, जर बापान तें तुका फावो केला तर मात्र तूं त्या क्रिस्ता समय एकवटताय. हे एक योजन आसा. पळय, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र सांग पावलो सांगता अवस्वर 1:10. पळया, ते पयलेंच ते कितें म्हणटात म्हळ्यार स्थापीत म्हणजे तें घट केलां. क्रिस्तातय तें घट केलां. वास. निर्मिल्लो काळ येतस, एक काळ येतस. हर एक वेळ जाय, हर एक वेळ आसा, एक काळ आसा आनी तो काळ येतस. सगळी सृष्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्ता थंय एकवटाक हाडच्यो हीच ती ताची ही येवजण. बापाची येवजण. एक वेळ जावं पुरो. म्हाका 9 वर्सां लागली. आतां तुमकां कितली वर्सां लागली तुमकां कळीत आसा वय मू. आतां तितली वर्सां कित्याक आमी क्रिस्ता थंय एकवटोंक ना तुमकां मुखार कळटलें. आमी आतां क्रिस्ता सवय एकवट आसा म्हूण संवसार तुमचो द्वेश जालो कांय फरक पडना. आनी कोण देवाचें उतर स्विकार करता आनी देवाचें उतर आयकता आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता जाल्यार मात्र, जर देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण चलना ताका दुसरो पेलो दुस्मान न्हय, तुका दुस्मान. देवाचे उतर मोगाच्या भावा म्हणून जर तर तूं देवाचे उतर ऐकून त्या उतरा प्रमाणे तूं चला नाही, जिये नाही, तुका दुस्मान भायलो न्ही,
तुंचू तुझ्या कोडीक दुस्मान तुझ्या आत्म्याक तुंचू कारण आणि कोणीच कारण नाही येदोळ मसन हे सत आमकां खळीच जावनातले आम्ही दुसऱ्यान दुसऱ्या मगाच्या भावा म्हणून आता देवाचे उतार आम्ही ऐकूंक घ्या पळया जर तर जाकोबाचे पद रावसवर 1:22 किती म्हणता पळया जे पळय वास जेम्स 1:22 देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना भावना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जय ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात पळया परत वास देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र देवाचे पावाना. उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना देवाचे उतार कितल्या वर्सात 9 वर्सात कंटिन्यू देवाचे उतार ऐकून असा पूण हे देवाचे उतार ऐकल्या पुरोगी आम्ही प्रगट केल्यार पुरोगी तुम्ही हांगा बसून ऐकल्या पुरोगी पावना हे खंयचे तुपकार पडना देखून थंयसर एक उतार सांगता जेजू माथ्यावाच्या शुभवर्तमान आवासवर 7:20 आणि 1:20 आणि 3 सर आसा ते आता वाचचे नाका ते 20 आणि 3 एक वाच कित्या मॅरे सोम्या आम्ही तुझ्या नावानं आम्ही पिढस्तान गुण केला तुझ्या नावाने प्रवाद केला देव सर दौडायला हे सगळं केला पण हे सगळे व्यर्थ म्हणता कित्याक म्हणता 20 आणि 3 वास तवळ हांव- मॅथ्यू 7:23 तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो तो वेळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखना हांव तुमकां वळखना खोटेपणाक लबदल्ल्यानो खोटेपणाक लब धरल्यानो म्हजे तावन पयस माझे तान पयसर आमचे ते खोटेपण अजूनही भितर आसा तर तुवें देवाचो मोगिना मनशाचो मोगिना देवाचे उतर तुका तुंचू निर्पळ कारण घेताय देवाचे उतर तुकाच तुंचू कारण आता वस जाकोबाच्या पदावसवर 1:22 आता वास आणि कोणी कारण नाही मगाच्या भावा म्हणून हांवच कारण तुम्हीच कारण जातेल्यात जर तर देवाचे उतर ऐकून तुम्ही त्याप्रमाणे जियेनान जशा जाल्यार वास देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जय या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाई ना तर ना तुम- तर तुमकांच तुम्ही फटयतात पेलो तुमकां पटयता सांगा उलया पेलो तुमकां पटयता आमकांच आमी पटयता येदळनुसार आमी जायते उतार ऐकला जायते प्रवाद केला तर जायते देवाचे उतर दिला तुम्ही बसून जायते देवाचे उतर ऐकला पूण मगाच्या भावा तुम्ही जेजूच्या एकवटान अजून नाते अजून तुम्ही म्हज्या लागीं मागोंक ना म्हणटा जेजू जर तुम्ही मागा जेजूच्या नावान आणि कोणाच्या नावान तुम्ही मागोन आसा तुमकां कांयच बरें पडना देखून जेजू देवाचे उतर कितें म्हणटा म्हाका जाय मोग जर तर तुजे थंय मोग आसा हे सगळें येतले जर तुजे थंय मोग ना द्वेष भितर आसा तुवें कितलें देखून ते देवाचे उतर सत मोगाच्या भावा देवाचे उतर फटगी हे सर हांव इतलो प्रवाद गेला असो मी तुज्या नांवान देवन सरदार उडयला इतले हजारांचे हजार लोक लाखांच्या लोकांक आमी देवाचे दिला हे उपकाराक ना पण तुजे थंय मोग आसा जाल्यार उपकार आसा जर तुजे थंय एक मोग आसा हेरांनी जेजूच्या एकवट हांगासर फादर जेरी तुमकां कितले उलयता दिता की ना जेजूच्या एकवटांत रावा जेजूच्या एकवट रावा जर तर जेजूच्या एकवट रावता कोणी तुजो एकवट सांडलो जाल्यार तुम्ही जेजूच्या एकवटात ताण पयस वचनाकात असो उद्देश हो मोगाच्या भावा भयणीनो हांवें आनी तुवें जेजूच्या एकवटांत रावो जाय ना तर एक वेळ येतलो त्या वेळार कोणूच तुका बचाव करूं शकना कोणूच तुका बचाव करूं शकना जर तर तूं क्रिस्ताच्या एकवटान तूं हांगा तर नाय तर देखून जेजू कितें देवाचें उतर कितें म्हणटा पळया होजया 6:16 पळया न्ही की जे देवाचें उतरच म्हणटा सरस्पर देव म्हणटा म्हाका जाय मोग नाही तुमचे बलिदाना नाही तुमचे यज्ञ नाही तुमचे उपास नाही तुमचे आनी खंयचेच म्हाका नाका म्हणटा सरस्पर देव जर तर तुजे थंय मोग आसा जाल्यार हे सगळे मोग सोसून व्हरता म्हणटा वास होजया 6:6 वास होजयाचो बूक आवासवर 6:16 वास म्हाका जाय मोग म्हाका जाय मोग नाही यज्ञ पळया नाही यज्ञ देवाची वळख देवाची ओळख नाही होम बली देवाचो मोग करताना देवाची ओळख जेजूचो मोग करताना जेजूचो मोग आणि खंयचोच मोग तुका देवाची ओळख कर दिना संवसारी मोग तुका देवाची ओळख कर दिना बगार जेजू क्रिस्ताचो मोग तूं नियाळताय आणि त्या मोगान तूं भरताय जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा बिण्णो तूं सदांकाळ त्या एकवटान रावतलोय कोण असो एकवट जेजूच्या एकवटान तूं रावतलोय हांगा तूं हांव या कुटुंब भुरगीं बायल घोव सगळी समाज सभा ही सगळी सभा आमी जर जेजूच्या मोगांत रावता त्या देवाच्या खऱ्या मोगांत रावता तर मोगाच्या भावा म्हणून आमी सगळीं ताच्या एकवटान जियेतले हांव आणि वो एकवट कोणूच तुटोंक सोंसो ना म्हणटा सांपाव रामागारां बरोवन आवासवर 8 ओळ 35 आणि 7 ऐकूया रोमन 8:35-37 जर तर तूं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावलाय तो मोग कोणूच काण उरूं शकना म्हणटा वास अशें आसता
कोण तो आमका क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो करतलो कष्ट वा अडचणी दगदवणी काना जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार आपाय वा तलवार पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तुझे पसो दिसाम दीस मरणाक आमकां तयार करतात कातरूंक व्हरतात ह्या बोकऱ्या बरी आमकां लेखतात जाल्यार ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला जाणे तुझो या म्हजो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडता आम्ही संपूर्ण जैत जोडता कित्याक कित्याक इतले हांव खंडीत जना मरण जावं जिवीत जावं मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो सोक्त्यो देवदूत जावं सैंबावर्त्यो या संसाराच्या कसोल्यो सोक्त्यो जावं वा पदव्यो आणि जावं कसोल्योय पदवी कोणाची पदवी जावं आतांचो काळ जावं आता सकाळ जावं या फुडलो काळ जावं अंतराळ जावं अंतराळ पाताळ जावं जावं पाताळ जावं कोणी जावं कितेंय कोणी जावं जावं कितें आसोंदी कोण आसोंदी तो आसोंदी वो आसोंदी ती आसोंदी ही आसोंदी कोणी आसोंदी कोणी वसोंदी जेजू क्रिस्त आमच्या जेजू सम्यातय क्रिस्ताच्या त्या मोगातावन आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचे ना हे कोणाचे उतर हे कोण सांगता सा पाऊल सांगता मोगाच्या भाव कितले कष्ट आयले तुज्या जिणेंत वय मू एका काळार तो कसो आसलो क्रिस्ता विरोध क्रिस्तावांक तो दोगदून आसलो वय मू आनी जेन्ना तो सोम्याच्या मोगान बरलो ताका तें सगळें ताका तो कोयर म्हणलो कळ्ळें वय मू आनी तेंच पळय तो या मोगातान क्रिस्ताच्या मोगातान आज तुवें आनी हांवें करची सगळी सेवा त्या क्रिस्ताच्या मोगान जाय नाही मनशांच्या मोगान मनशांच्या मोगान तुम्ही करता तुम्ही फोडतात हांवूय पडटा हे खंडीत हांव जाणा जर म्हजो मोग त्या जेजूच्या मोगाक हांव करता तर हांव फोडलो हांव उठलो हांव तुम्ही उठल्यात कित्याक आज उठून आसात उठच्या ताका खोडी उठचे म्हण न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो त्या क्रिस्ताच्या मोगान तुम्ही रावता आसतना हो संसार तुमकां द्वेषितलो मोगाच्या भावा हे तुमकां पयलें कळोंक आसचें देवाची ओळख कशी जाणान गी देवाचो मोग कसो जाणान गी जेजूचो मोग कसो जाणान गी तूं जेजूचो मोग करतना पयलें तुवें पाटी कितें कोंका म्हाका कश्ट आसात म्हूण जाण तुवें मॅट मुगा काडचे आनी एक पाटी मॅट मुखार नांगराक हात धरून पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय उडास दवरा ना तर फायदो ना मोगाच्या भावा आनी भयणी देखून ते खंतार आसा कन्नडांत ती सांपावलीची बोगणां त्या शब्दांत आसात तो पळय आनी त्या दर्यांत त्या तुफानांत त्या दोन राती त्या दर्यांत आसल्या वेळार ताचे ते आयिल्लीं बोगणां कितलेशे राती न्हीद कळोन कितले जरबांताचे मार खावन फातरांनी मारन जिवेशू मेला म्हूण सोडून गेल्ले असलो पावलो मोगाच्या भावा भयणो जेजूच्या मोगान भरता जाल्यार असलो एक फातर तुज्या थंय पडला की म्हूण आतां तूं विचार पावलाक ही सुवार्ता परगट केल्लें आसलें कितें पडलां जाल्यार तुका तूं विचार आता ही सुवार्ता परगट म्हणजे काल देवाच्या दारां हांगां परगट केली तुम्ही आयकोनची ही सुवार्ता तुम्ही परगट करनासात मानून घेवन आसात आनी जेन्ना तुमकां कश्ट येतात आमी त्या क्रिस्ताच्या मोगात आमी फाटी सरोंक ना कितलेय कश्ट येवन दिती एका वयर एक न्ही एका वयर आयल्यार निमाणो स्वास मुसर तुवें आनी हांवें विश्वास रावंक आसा वो क्रिस्ताचो मोग वो देवाचो मोग वस्सू मोग जेजून पयलें केल्लो ह्या खंतार आयकोवया पयलें एक ती वळ आयकोवया वस्सू देवानी केल्लो वर्तो मोग मोगाच्या भावा भयणो तुजो आनी म्हजो जुवांचे शुभ वर्तमान अवस्वर 3:16 आमी काल हे बयाट केला पूण 16-17 सर्वास आमी केदाळे 17वे वळ सोडता पूण 16-17 आमी आयकत आसतना आमकां सारकें खळी जातलें देवाचो मोग जेजून कसो आमकां वांटून दिलो पळया देवान संसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मरिफात संसाराची सोडवण जावच्याक या सोडवणे वरती वाच्या वडली सोडवण आनी कोणे केल्या गी असलो मोग आनी कोणे केला गी या मोगा सारको या मनशांनी हांवें या तुवें या कोणें केदवडो प्रसिद्ध जावन दी कसलोय तो जावन दी मोगाच्या भावा म्हणून कितलो जाणवान बरलोलो जावन दी या देवाच्या मोगा प्रमाणे जेजूच्या मोगा तसलो मोग आमी करूंक आसा जाता गी जायना जाल्यार ताजी काकूळट दया आमकां आसा गी ना असलो मोग अजून पर्यंत कोणें केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणें दिल्लो ना
असलो मोग अजून पर्यंत कोणे केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणे दिल्लो ना मत के म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय पातका ताणें सोडूंक आमकां दिल्या वयमू आमच्या खोट्यापणांतल्यान आमकां ताणें खाण भायर उडयला वयमू गुलामपणांतल्यान आमकां ताणें सोडयला ना आज त्या जेजू सवे संपूर्ण तरान शाश्वत मोग दिवन ताणें ताच्या आमकां बापा सवे एकवटान दवरला ना असलो एकवट तुमी जोडा मोगाच्या भावा आनी भयणी या जेजूच्या मोगांत रावा देखून ते खंतार आसा आमी लायको ह्या कन्नडांत कसले कश्ट पळय ಸಮುದ್ರದಂತ ಶೋಧನೆಯಲ್ಲಿ ಸಾಗಬೇಕಾಯಿತು ಮುಳುಗುವ ಭಯ ಕಾಡಿತು ಸಮುದ್ರದಂತ ಶೋಧನೆಯಲ್ಲಿ ಸಾಗಬೇಕಾಯಿತು ಮುಳುಗುವ ಭಯ ಕಾಡಿತು ಕಕ್ಷಿಸೋ ಅಲೆಗಳಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ವರವೇ ಕೇಳಿತು ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನೆಂದು ಕಕ್ಷಿಸೋ ಅಲೆಗಳಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ವರವೇ ಕೇಳಿತು ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನೆಂದು ನಾನಿನ್ನ ನಡೆಸುವೆನೆಂದು ನಾನಿನ್ನ ನಡೆಸುವೆನೆಂದು ಒಂಟಿತನದ ಬಾಧೆಯು ನನ್ನನ್ನು ಕಾಡಿತು ಕಣ್ಣೀರಿ ಕಣ್ತುಂಬಿತು ಒಂಟಿತನದ ಬಾಧೆಯು ನನ್ನನ್ನು ಕಾಡಿತು ಕಣ್ಣೀರ ಕಣ್ತುಂಬಿತು ಯಾರಿಲ್ಲದಿರಲೆನಗೆ ತಂದೆ ಪ್ರೀತಿ ದೊರಕಿತು ನಾನಿನ್ನು ಒಂಟಿಗನಲ್ಲ ಯಾರಿಲ್ಲದಿರಲೆನಗೆ ತಂದೆ ಪ್ರೀತಿ ದೊರಕಿತು ನಾನಿನ್ನು ಒಂಟಿಗನಲ್ಲ ನನ್ನೇಸು ಕೈ ಬಿಡೋದಿಲ್ಲ ನನ್ನೇಸು ಕೈ ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ ಈ ತಂದೆ ಪ್ರೇಮವ ದಿನವಿಡೀ ಹಾಡುವ ಪ್ರೇಮ ಕವಿ ನಾನಾಗಲಿ ಕೊನೆ ಉಸಿರಿರೋ ತನಕ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸೋ ಸೇವಕ ನಾನಾಗಲಿ ಈ ತಂದೆ ಪ್ರೇಮವ ದಿನವಿಡೀ ಹಾಡುವ ಪ್ರೇಮ ಕವಿ ನಾನಾಗಲಿ ಕೊನೆ ಉಸಿರಿರೋ ತನಕ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸೋ ಸೇವಕ ನಾನಾಗಲಿ ತಾನಾನನನ ತನನನನನನ ಸೇವಕ ನಾನಾಗಲಿ ತಾನಾನನನ ತನನನನನ प्रेम कवी नानागली असलो मग पळ्या या पावलान खंयच्याय कश्ट मुखार दवरून देखून मगाच्या भावा भयणीनो या सोम्याच्या मोगांत रावा आनी पेल्याच्या मोगांत रावा जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 ओळ 10 जॉन 15:10 ऐकूया आमी कसे जेजू बापाच्या मोगांत रावलो तसो जेजू म्हणटा तुवें आनी हांवें जेजूच्या मोगांत रावो जाय म्हणजे ताच्या एकवटांत हांवें आनी तुवें भद्र आसा जाय वास म्हज्या बापाचे उपादेश पाळणं ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात वळ्या म्हज्या मोगांत तुमी रावतेल्यात आनी वो मोग दीस वेता वेता सड जाय मोग शेळवचो न्हय आमचो मोग कुटुंबाचो मोग वाडटा पूण बापाचो मोग जेजूचो मोग आत्मीक मोग आमचे थंय वाडोवन वचो जाय या फुडें आमचो संवसारी मोग वाडचो न्हय बघा रे बापाचो मोग चड आनी चड आत्मीक मोग आमचे थंय वाड जाय आनी वो आत्मीक मोग वाडटाना तुज्या कुटुंबांत मोग वाडटलो जर तूं कुटुंबाचोच मोग वाडोवंक पळयताय आत्मीक मोग तुका केदींच मेळचो ना देखून वाडया पिलिपिकारां बरोवन सांगपाक सांगता आवास्वर 1 ओळ 9 ता 11 कसो तो मोग वाडय जाय पळया फिलिपियन चॅप्टर 1:9-11 आमी ऐकूया
तुमचो मोग चड आनी चड वाडो तुमचो मोग चड आनी चड वाडो कोणा थंय वाडत जाय वो मोग जेजू थंय त्या पवित्र थंय आमचो मोग वाडत जाय जाणवायेन आनी सारखे समजणेन कोण्या जाणवायेन आनी सारक्या समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन तो वमतो तुमचे थंय बरोवन वमतो तासो मोग आमचे थंय बरोवन वमतो जे कितें उत्तम जे कितें उत्तम आसा ताच्यावरती आनी कोण तो परमोन्नत परमोत्तम तो ते तुमचे मोन वडू कोळे ते तुमचे मोन वडून ताचे थंय म्हजे आनी तुझे मोन वडूं हेंच म्हजें प्रार्थना हेंच म्हजें प्रार्थना अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या कोळ्या फळांनी ताची महिमा वाडोवच्यात नितीवंतपणाची फळांनी तुमी बरोवन येत जय तुम्ही बरोवन ये जाय मगाच्या भावा भयणीनो नितीवंतपणाच्या फळांनी तुम्ही बरोवन ये जाय हीच म्हजी आशा कोळ्या सांपावलोची आशा पळया नितीवंतपणाच्या फळांनी कित्याक त्या नितीवंतपण आत्म्याची फळां उदंड मापान बापान आपल्या पुता मुखांत तुझे ते म्हजे ते घाल्यात ती आमी ती धांपून दवरल्यात कोणाकच सांगूं जायना ही सगळी बापाचे कित्याक पळयतात म्हणजे देणी आमचे ते आसात पूण आमकां भिरांत आसा हो संवसार म्हाका व्हरता कोण ना मगाच्या भावा भयणीनो सोम्याचो मोग सोम्याचो पाटलाव आनी सोम्याचो एकवट म्हणटना भिरांत ना हे धैर्य वाडत जाय तुजे थंय मोग वाडत जाय एफेसियन 1:3 वास पळया कसली आत्मी देणी पळया एफेसकारां बरोवन सांपावलो 10:1-3 हरसिल्लो जाव देव हरसिल्लो जावन देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सुमे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गेची सर्व आत्मीक देणी ताच्या एकवटांत मात्र ही आत्मीक देणी तुझे ते म्हजे ते वरची जातली फळां बरी जातली ना तर आमी फळ दिवं शकना देखून जेजू म्हणटा म्हज्या विणे तुम्ही कांयच करूं शकनात ही आत्मीक देणी क्रिस्ताच्या एकवटां आसतना आमकां ती उदंड मापान मेळटात आमची ती उर्बा वाडटा संतोष वाडटा भलायकी बरी जाता बरी जाल्या आज आमी कुरवचे न्ही या सोम्याच्या एकवट आसलेल्यानी धैर्यान सुवार्थ परगट करच्या खामाक हाताक हात मेळोंक आसा मोगाच्या भावा भयणो देवाचे राज मेल्या मागीर परगट न्ही जीव आसतना तुवें परगट करूंक आसा आनी ते स्वीकार करूंक आसा आनी हे सगळें जाता काल जेजूच्या एकवट आसल्यांक मात्र मरयेच्या एकवटांत आनी कोणाच्या एकवटांत तुमी आसल्यार जायना पूण मरी आनी उरली सगळी जेजूच्या एकवटां आशिल्ल्या देखून ती खलती जाली विश्वास जाली आनी खलत्यापणाची जिणीत आनी जियेली आनी सोम्या खातीर कसलेय कश्ट कसले त्याग करूंक आनी पाटी सरूंक ना बावार्थाचो मेळ एका काळजाचो एका मनाचो जावन आसले सगळे आस्त मदी वांटून या क्रिस्ताच्या मोगान भरल्या वरवीं ताचो एकवट तांणी जोडल्या वरवीं ते करूंक शकली उरल्या करूंक जालें गी पवित्र पुस्तकांत आसा एकवटांत आशिल्ली सोम्याच्या एकवटांत आशिल्ली मात्र बरें करूंक शकता आनी हांगा पादोजेरी तुमी पळयतात हांव पादोजेरी वयर दवरता म्हणून न्ही पूण वो एकवट तुवें आनी हांवें जोडल्यार आमचे तावन असली कामां जातलीं सोम्याक महिमा हाडची कामां हांगा सगळीं जातात केवल जेजूक महिमा हाडची मनशांक न्ही म्हाका हांव सकयल घाल म्हज्या जेजूका वयर दवरता मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी केन्नाच मनशांक वयर दवरनाकात जेजूक वयर दवरा ताच्या एकवटांत रावा आनी पळया तुमचें जिवीत कशें जातलें परत वाचती वळ हरसिल्लो जाव देव हरसिल्लो तूं सोमिया देवा ससना ससनाच्या आमच्या इस्रायल बापाच्या देवा महिमेच्या त्या देवाच्या महिमे मुखार ही संसाराची महिमा ही संसाराची आस्त बदीक कांयच न्ही मगाच्या भावा आनी भयणी त्या सोम्याचो एकवट जोडा तुमी ग्रेस्तांतले व्हडले ग्रेस्त मागीर तुमी नंबर 1 इंडियान मात न्ही वर्ल्डान नंबर 1 ग्रेस्त तुमी आमी पोरेका भयणीन म्हाका म्हळें टोनी आतां बारी ग्रेस्त वय भयणी हांव बारी ग्रेस्त सोम्यात म्हूण सांगलें ताका एक दीस तुका येवंक सांगलें अवकाश तुका एक दीस तुका आज तुमी कूर वतात कित्याक सिदा सांगलें दुयेकी सांगलें हांव एकी सांगलें तुमी आज कूर वतात भलायकी ना ते ना हे ना म्हणटात न्ही तुम्ही क्रिस्ताच्या एकवटांत ना देखून म्हाका पळय हांव क्रिस्ताच्या एकवट आसा संवसार म्हाका कश्ट दगदनी हांव भियेना मोगाच्या भाव म्हणून हे सगळे कोण पळय चड कस वचता तो देवाचो मोगाचो जाता उडास दवरा आज वो मोग म्हणून आशिर्वाद म्हणून काले आशिर्वाद न्ही हे कश्ट तुवें सोंसल्या करीत तुका जेजून कस सोंसले की ना सगळे संपूर्ण ताणें कस सोंसल्या उपरांत ताणें बापाची महिमा दिवन बापाच्या महिमेक बसलो की ना आज हे सगळें ताच्या मोगान जाला मोगाच्या भावा भयणीनो
आणि पळ्याच्या आत्मीक फळां एक पटी आमी उडास काडया गलेशन चॅप्टर 5 22-23 ऐकून मागीर या एक पटी उडास काडया गलेशन गलत घरा बरोबर सांगपाक सांगता वचोर 5 वळ 20 आणि 2 20 आणि 3 कसली आत्मीक फळां जर तर तू क्रिस्ताच्या एकवट आसाय तर मात्र ही फळां तुझे थंय उर्जी जातली नातर खाली फळां मात्र खंयची फळां खाजराची फळां हा वास आता पूण आत्म्याचे फळ हे आत्म्याची फळां ही कसली फळां आत्म्याची फळ म्हणताना तुझे थंय जीव भरोंक जाय देवाची उतर आयकतना तुवें जिवाळ जावंक जाय आमी हर एकल्यानी जिवाळ जावंक जाय संवसार कितें म्हणून मगाच्या भावा म्हणून सोम्याचो एक कोट म्हळ्यार 100% तो कांयच हालाना दलाना दर्याची लारां दलतात वय मो वारें येताना रूख झाडां हालतात पडतात पूण सोम्याच्या एक कोट रावलो पेद्रू मागीर हल्लो गी पाऊल हल्लो गी आज त्या जाग्यार तुका सुदोर म्हाका सामे दवरी जाय आनी अशें तूं दवरताय जाल्यार ह्या एकवटान तुवें मुखार वचत जाय त्या धाडा म्हणयत हांव देवाचें उतार आयकलां मात्र न्ही तें उतार हांव पाळटा म्हणयत ना तर तुका कांयच प्रतिफळ ना वास मोग संतोषु समाधान सुस्निकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वादमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना कोरिंथीकारां पयलें पत्र वचवर 13 एक मिनिट ऐका कसले तुझे ते देणी आसून दी कसले तुझे ते आसून दी मोगाच्या बाबा म्हण जर तर तुझे थंय मोग एक ना सगळें व्यर्थ म्हणटा सांपळ पळय वास अशें आसता भावार्थ बरवसो आणि मोग ही तीन मात्र बळतात पूण हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ पण संतोष मोगतोच संतोष फिलिपिकारां सांपळ सांगता वचो 4:4 संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा ही आत्म्याची फळां आसा जाल्यार तुमचे ती संतोष ना तर आमी आनी की कुरवणूच तोंड बावनूच आज म्हजें तोंड फुल्लां कित्याक तुमच्या हांगा बसयलांची हांव तुमकां कोणाक बोट सांगना हर एक हांगा तोंडां फुल्ल्यांत आज कित्याक फुल्ल्यांत तुम्ही क्रिस्ताच्या एकवट आसात म्हाका कांय सांगून भिरांना जर क्रिस्ताच्या एकवटान आमी सगळीं आसाव आमची तोंडां फुलतेलीं आमी इगर्जीन बसून आनी खंयच्या मागण्या सालां बसून आसल्या बरी आसचें ना आमी हांगासर क्रिस्ताच्या एकवटान एकल्याच्या एकवटान मात आसाव त्या जिवंत जेजूच्या एकवट आसतना आमची तोंडां फुलतात संतोष आसा वास सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा मोगाच्या भावा भयणो सोम्याच्या एकवटान रावता आसतना वो संतोष एफेसकारांक बरोवन सांपल सांगता वचवर 4 वळ 2-3 पळया थंयसर आयकोवया लानवीक जाया कल्ती जाया सोस्तीक जाया बोळी जाया हे सगळें नासतना कांय बरोवंक जायना म्हणटा सांपल एफेसकारांक बरोवन सांपल सांगता वचवर 4 वळ 2 आणि 3 सदांच लान्वीक बोळी आणि सोसनीक जावं चला एकामेकाचे सोडूने तुम्ही मोगान एकामेकाचे सोडवणे आमच्या शेजारा जावन कुशीक खंय सभेंत आणि खंय सगळ्यांनी घडता सगळ्यांनी जाता पूण एकामेकाच्या सोडवणे तुम्ही मोगान रागान न्हय ದ್ವೇಷದಿಂದ ದೇಶ ನಾಶ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ कितें जाता काही येता ನಂಗೆ मोगान सगळें जाता मोगाच्या भाव जेजूच्या मोगान जेजूचो मोग वो जेजूचो एकवट आसल्या कडेन मात वो मोग नातर कांय करूं जायना वाच मुखार पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या पळय पवित्र आत्म्याची फळां जर तर पवित्र आत्म्या तुका म्हाका एकटलो पवित्र आत्मा कोण जेजू जावन आसा त्या जेजूच्या एकवट आसतना ही पवित्र आत्म्याची फळां तुजे थंय जिवाळ जातात कार्याळ जातात तुजे थंय राग आसचो ना राग दवर तुवें जेजूच्या एकवटार रावंक जायना हाकें दवर जायना मसत दवरून जायना खंयचीय ही फळां तुजे थंय नात खंयचेंय वायट आसा तुवें जेजूच्या एकवटान सांगयेत पूण तें देवाचें उतर आयकलें उडास आगी हर एका उतराक तें उडास दवरा या फुडा जेम्स 1:22 आतां वाचन वाचला आमी हें उडास दवरा आनी हें उडास दवरतना हें हांगा कार्य रूप येता हा आनी एकामेका थंय समाधानान जियो पण एकामेका थंय समाधान हाडा समाधान संसार तुमकां आसल्यार समाधान दिवंक शकचें ना पूण हांव ज्या संवसारांत जैतलां हें हांव मात तुमकां समाधान कोण हांव म्हळ्यार कोण जेजू म्हणटा हांव तुमकां समाधान दिवंक शकतलो समाधान तुमकां दिलां हांवें अशें जाल्यार समाधान संवसार तुमकां खंयसर दिवंक शकना कितलो हांव पळय कसो समाधान तुमकां दिता कित्याक जेजू समाधानेन आसा वय मू देखो ताचे सांगाता ताचे एकवट आसलें समाधान आसतात आनी मुखार एकामेका थंय समाधानान जियो न्हू हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न मोगाच्या भावा भयणो एकवट पळय तो पावल दिल्लेशें तें दिल्लेशें नर्वस जाता इल्लेच म्हळ्यार खडाक्क सांगना पूण तुमी प्रयत्न करा प्रयत्न करून जाता की ना आतां हांगा हांवें प्रयत्न करिना हांगा उबो रावतो ABCD येनातल्याक 1 गुणिसे 1 येनातल्याक हांवें प्रयत्न करिनातल्या जाल्यार
हांव म्हाका काल धाकल्याक ल्हानशी संग सांगता धाकल्याक हांव तसो कट सांगूंक वचना पळया जेतना म्हजी आवय सरली घरांत कोणी नात रांदची म्हणली कोणी नात बाब एकलो म्हणटा अरे रे खाजार जा रे घरा रांदूंक कोणी नात वो खाजार जा रे म्हणल्यार व्हडलो भाऊ खाजार जाता तो ड्रायव्हर खाजार जायना आतां कितें करचें रांदूंक गत ना बहीण धाकटें आतां कितें करचें म्हळ्यार सामाटो म्हणलो बू काडलो आतां सामाटो काय आमकां गोत्तू ना हांव पयलीं तुमकां सांगलां तांतूं एक मिरसांग 2 मिरसांग एक आमटाण ते पळोवन पळोवन ते इल्लें घालून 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 जाल्ल्या पळय आमी खर फोडलें खर्न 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 प्रयत्न केल्ल्या वरवीं सांबाळून नुंगा भाऊ आयकलांगी आयकलें आतां फार एक गिळूंक वचनाकात तो अर्थ नाही तूं प्रयत्न करता एक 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 घालून एक शिकोण जाली की ना जाता की ना देवाचे उतर तशें मोगाच्या भावा म्हणून तूं प्रयत्न कर देखून सांबाळ सांगता कितें म्हणटा तें परत वाच न्ही म्हणे पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकवटायल्यांत एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा प्रयत्न करा म्हणजे अर्थ कितें तूं कश्ट काडटाना जेजू तुज्या सवय येता तुका तो बळ दिता खाली कोडीच्या विशयान म्हूण सांगचें न्ही हर एका विशयान जेन्ना तूं जेजूच्या एकवटांत रावंक तूं प्रयत्न करताय तूं एक मॅट मुखार करताय 10 मिनटांनी ते मागीर कितली मॅटां सोलोंक तो पुरो जेजूच तुजी मॅटां सोलोंक व्हरता मोगाच्या भावा भयणीनो देखून ह्या जेजूच्या एकवटांत रावा देखून ताणें तुका म्हाका विंसलां आमकां कित्याक ताणें विंसून काडलां बेश्टेक न्ही दुकरांच्या गुडांत आशिल्ल्या म्हाका विंसून काडूं ना त्या कुंकडाच्या गुडांत कापोर गेल्लो सांगलें तुमच्या कुंकडाच्या गुडांत न्हिदुल्लो गे बाये तुका उडास आयलो की वय तत्तुने दृश्ट्यांनी वय आज तूं कसो म्हळ्यार जेजूचे उतार हांवें स्विकार केला तांकां एक देवाचें उतर दिवन तायलां तुमी आनीकी फाटीं करूं आसात सदांच करूं वतल्यात कोण जेजूच्या एकवटांत ना ती मात करूं वतात बेजार करिनाकात कित्याक एका काळार हांव करूं व्हरलो एका काळार हांव करूं नासुल्लो उबें राव म्हळ्यार उबें रावंक लजेन भियेतालो आज म्हाका लज आसा की आज भिरांत आसा की कोणा मुखार जेजू मुखार राव म्हाका भिरांत ना खंयच्याय जाग्यार तुमी उबें करा ह्या फुडें हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार वो एकवट धरा आमी कोडी सोत्तू एकवट केल्यार आमकां कांयच मेळना बरेंपण पूण जेजूच्या एकवटांत आसतना सगळें बरेंपण जें कितें तुमकां जाय सगळें हांवें तुमकां दादोशी बापान दिलां म्हणांक ना जेजून तूं आनी हांव जल्मान गांव ह्या संवसाराक येताना आमी कांय हाडलां गी आमी येताना सगळें तयार आसा की ना म्हाका बायल सगळीं पयलेंच तयार करून दवरलें तें म्हाका मागीर कळलें देवा जेजूच्या एकवटांत येता आसतना भुरगीं सगळीं पयलेंच आतां न्ही आमी चिंता आतां म्हणून न्हय पयलेंच हे तुका केदाळ कळटा त्या सोम्याच्या मोगांत रावतना ताच्या एकवटांत रावतना देखून पळय जुवांचो शुभ वर्तमान आवसो 15 वर्स 16 ताणें कित्याक आमकां विसरून काडलां बेश्टेनी थंय थंय तावन एक विसरून आमकां हांगा वट्ट केला बेश्ट्याक न्ही आमी एका पिरगजीचे आसा गे जायत्या पिरगजीचे लोक वासा हांगा पिरगजी नातली आसात की ना पूण आमकां गरज गी पिरगज गरज गी कानुनां गरज गी न्हय खंयची रीत रिवाज गरज न्ही गरज कोण जेजूचो एकवट जर तूं जेजूचो एकवट तूं गरज आसाय तुका मागीर कांयच फोडूंक वचोना वास तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना हांवें तुमकां विंसून काडल्यात तुमी बायसन वचून फळ दिजय उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात आज उरचें तसलें फळ आमी दिवंक शकता गी सकल्या गी विचारा तुमकांच आमी फळ रूख लायता आनी खंयच्यो खंयच्यो आमी वस्तू खंय तावन वचून आमी हाडटा नर्सरींतल्यान हाडटा आमी जाय जाल्यार फळ काडटा तें आमी काडटा पूण सोम्याच्या शेतांत आमी कसलो फळ काडनासा सोम्याच्या शेतांत तुवें आनी हांवें वावरूंक आसा सोम्याचें राज परगट जावंक आसा आनी खाली सोम्याचें राज जेजूच्या एकवटान मात्र जाता आनी कोणाच्या एकवटान जायना आनी कोणाय मुखार जाल्यार देवाच्या राज मुखार वचना खाली जेजू मात्र मोगाच्या भाव आनी वास अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो म्हळ्यार मोगाच्या भावा तुमकां सगळें तुजें आमी कित्याक आनी की म्हाका तें एक दी म्हाका एक दी म्हूण आमी कित्याक आमी मागोवन आसा देवान आमकां भरपूर आशिर्वाद घाला सगळ्या पूर्ण आशिर्वादान आमकां ताणें भरलां हें आमी सत नेणा मोगाच्या भावा म्हणून जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटान येता आसतना तुवें मागीर मागची गरज ना अर्गां दिल्या पुरो दिल्ल्याक अर्गां दिवन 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 तुजी जिणी काबार जायत जोरण वसत पूण ती मुग्धवची ना तितलें आसा मोगाच्या भावा भयणीनो देखून असलो मोग पळय देखून म्हज्या विणे तुमी कांयच करूं शकना म्हणटा जेजू न्ही जो हांच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 15:5 कित्याक हांव सांगता जेजू विणे हांव या तुमी कांयच करूं शकना आमी जें कितें करता पळय तें व्यर्थ जातलें पूण जेजू सवय रावन आमी कितें करता तें शाश्वत उरतलें वास वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आयकलें देवाचें उतर
हा ताचे थंय रावताना मात्र आम्ही हांगा जेजू म्हणटा भायर वचून मरी म्हणटा या जुजे म्हणटा कांयच बोल दिना तोंडांत बडा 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 उतरां येतली ती हांव सांगाना बायाट उतरां कितलीं आसूं दित पूण मगाच्या बाबा बीण जेजूचो एकवट म्हळ्यार असो हो एकवट केदाळ तुका आनी म्हाका तें स्पश्ट जाता की म्हळ्यार जेन्ना आमचेर कितें म्हणटा वणटी परता पळय पळयल्या वणटी परत तुमच्या घराच्यो सोड नवतात की ना चिंतया पावस येवच्या पयलें मान्सून म्हणटा वय मू थंयसर कितें म्हणटात अळे दर्या दडीर आसले तुमी उठोन दावो जेसाला जे म्हणटात 24 वरां भितर जाता एके फावटी जाता एकडे जायना ते गजाली विंगड पूण थोडे कितें करतात जाय म्हणून चलतात रावुल्ले जाल्यार कितें जाता थोडे फावटी वारें आयलें पोडा पंदावड वेतात की ना एक सुचन आतां आमकां ते एक सुचन मेळ्ळां सौम्याच्या एकवटांत रावा ना तर कांय करूं शकना देखून जेजू म्हणटा हांव सुतो जिवीत असो उंडो म्हजें मांस केल्ल्या शिवाय तुमी जियोंक जायना म्हजें रगत पेल्ल्या शिवाय तुमी जियोंक जायना ताचेंच मांस ताचेंच रगत जिवीत मगाच्या भावा आनी कांयच न्ही वो ताचो मोग आमी आपणाक आसा जॉन 6:35 जेजू म्हणटा न्ही की जॉन जो सो शुभ वर्तमान आवाज स्वर 6:30 आनी 5 जेजून तांकां सांगले हांवूच तो जिवीत असो उंडो म्हजेच येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सत म्हणटा तो केदींच म्हाका सत म्हणटा जो कोण सौम्याक सत म्हणटा तो केदींच भुकेवचो ना केदींच ताणेवचो ना ताणें संवसारांत भिवची गरज ना हे उतार सतमाना जो देव सतमानी नातले आजी काल संवसारांत जायतो लोक सतमानी ना हे कितें अशें सांगता हे हांकां कितें हांकां एकच काम न्हय मगाच्या भाव हे उतार सतमाना सत मनसी तर म्हज्या उतरां तुमी सत मनशात तर तुमी म्हजे करे शीज जातल्यात ना तर कोणीच शीज जायनात पळय आयकोया मात जोच्या शुभ वर्तमान हांव स्वर 8:30 आनी 1 वळ कितें सांगता जॉन 8:31 म्हजें उतर तुमी सत म्हणटात तर तुमी म्हजे खरे शीज जातल्यात आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक आतां जुदेव ना आतां आमी आसा आमी तो व्हडलो जुदेव न्ही आतां आमी हे स्विकार करी जाय आमी स्विकार संवसार बेश्टायता म्हणून हे उतार स्विकार केल्ले उतार आमी धरन घट्ट धरीचे संवसार बेश्टावण्याक आमी सांडचे न्ही हे उतार उडास दवरा जॅकॉब जेम्स 1:22 आतां हे परतून तुमकां सांगता उडास दवरा आनी मुखार वचूं आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक आपणाक जो कोण जेजूक सत म्हणटा तांकां मात जेजू सांगता सत म्हणना जेजू सांगना जर तूं आनी हांव सत म्हणटा असल्यांची पदवी तुका म्हाका मेळटली असल्यांचें जिवीत फुलतलें बाय व्हडले व्हडले तुमी पळय नाका तुज्या तोंडार एक बर्जळ आयलो जाल्यार थंयच व्हडला अजाप मोगाच्या भावा आनी भयणी जर बायली अजापा पळोवन तूं मी बताय तुजें तें खायंत ना जाल्यार कितें उपकारा पडटलें सगळो संवसार जोडून तुजो आत्मा तूं नाश करताय तर खंयच्याक उपकारा पडटलें दुकरांक शेत गरज ना पडची ना ताचे मागीर मस्तून उडयतलें म्हणटा देवाचें उतार वास मुखार म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातले तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात पळय न्ही म्हजे तुमी खरे शीत जेतना शीत न्ही थोडे जे आमकां काही आयकता काय तशें बगलां जाल्यार पाद्र्याक काय सांगता शीत तुमकां सुडका दिना सत तुमकां हे खरे शीस ताचे फाटलावदार खरे फाटलावदार आमी जातले हांव ताचें उतर सत मानल्यार देखून पळय न्ही जुवांच्या शुभ वर्तमान स्वर 13 ओळ 30 आनी 4 30 आनी 5 आमी आयकुया एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्या वरवीं देवाचो मोग पळय जेजून कसो जेजू मुखांत देवाचो मोग जाणें व्यक्त केलो वय मू दिलो आतां तस्सो मोग हांवें आनी तुवें करूंक आसा वास एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण समेज तांकां कळीत जातले म्हळ्यार तुमी एकामेकाचो मोग करशात तर तुमी म्हजे शीस म्हूण कळीत जाता तुमी एकामेकाची मासांक आसा जाल्यार एकामेका आमी एक सभा आसा एका सभेंत एकामेका आमी विरोध उलयता जाल्यार एकामेकाचें तोंड आमी पळयना जाल्यार एकामेका तोंडा पळोवन एक आसो आमी दिना जाल्यार एकामेकाचें बरेंपण आमी पळयना जाल्यार एकलो कश्टांत आसा ताका आमी हात लायना जाल्यार साध्य की मोगाच्या भावा भयणीनो उडास करा जेम्स 1:22 उडास करा ह्या फुडें हें उतर उडास करा आज केलां की जर तुजे ते काळजांत राग आसा द्वेष आसा तुवें आनी हांवें कांयच जोडूंक जायना संवसारांत आस्त बोदी कितलेय जोडयत राज्याचे जोडतात की ना एक एकरांचे पळयल्यार म्हाका ताज्याप जाता एक ल्हानशें एक पोस्ट मेळटा मागीर तांचे पयशे मेजूंक काय सगळो हें काले म्हणटा गांवत पावना तितले पयशे जातात तें सगळें व्यर्थ मोगाच्या भावा भयणो जर तर तुजें ती मोग ना जाल्यार
व्यर्थ पळ्या देखून जेजू म्हणता हंस वाट म्हजे मारी पात गेल्याशिवाय कोणीही बापाच्या तशी वसवूंक जायना कित्याक वो मोग तुवें आपणयल्याशिवाय या जेजूच्या एकवटान तुवें रावल्याशिवाय बापाक तुका बापाची वसवूंक जायना खाली जेजू तुका म्हाका बापाची व्हरता देखून जेजू घट्ट दारा म्हणटा जो शुभत आवाज वर 14 वर्सो आमी आयकुया जॉन 14:6 हंस सत आणि जिवीत म्हज्या मारी पास गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरची वसवंक जायना देखून जेजूकच घट्ट दारा जेजू ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आणि जिवीत म्हजे मरेफात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना जायना मोगाच्या भावा देखून बापान पळय संवसार इतलोय मोग केलो वय मू जेजूक दिलो वय मू तर आता जेजू कितें म्हणटा तुमी कसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा पळय न्ही हे इतलें सुलाभ गी सुलाभ न्ही पूण आमकां साध्य आसा की ना आसा इल्ले प्रयत्न करा ह्या फुडें आमकां राग नाका द्वेश नाका मोसर नाका शेजारच्या कालें कितें आसा इल्लें सोण दिया 1 फीट जाग्या खातीर वर्सां घातल्यान झुजोंक वचनाकात आनी तूं कांय एकवट ना म्हाका भावा म्हणून सोण सोडा समाधान तुमी जियेतल्या जो असो शुभ वर्तमान अवश्य 15 वळ नोतंदा काल जेजूच्या एकवट आसता हें सगळें करून तुका साध्य आसा 1 सेन्स गेल्यार तुका 10 सेन्स सट तुका मागीर मेळटले आमी कितें करता 1 सेन्स आमी धरून पळयता 1 सेन्स सोडटाना देव तुका 10 सेन्स वाडोवन दितलो वो बरो असो तुका आसूंक जाय जर तर तूं मोगान करताय मोगाचें प्रतिफळ आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी वास जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला पहिले तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पहिले तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला पवित्रात्म्यान मोग केला त्या बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्यान म्हणजे त्या त्रिएका देवान आमचो मोग केला मोगाच्या भावा बीण आतां वास तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुम्ही म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात तुमी म्हज्या मोगांत रावतल्यात बापाचे उपादेश पाळटा जाल्यार बापाचे उपादेश कितें उडास करा जेम्स 1:22 उडास करा त्या दाडा सगळें जाता देखून हांगा पळय जोनच्या सुपर 15 12 14 आमी आयकुया जॉन 15:12-14 हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना आपल्या इश्टा पासून तूं जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार जेम्स 1:22 हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात पळया मोगाच्या भावा कशे इश्ट जातात जशें हांवें तुमकां फरमायलां त्या प्रमाणे तुमी करशात जाल्यार मात्र तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ना तर तुमी म्हजे इश्ट जावचे ना म्हजें उतर न्ही जेजूचें उतर कोलोस्यन 3:12-14 परत आमी आतां आयकुया कोलोस्यन 3:12-14 देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आणि ताका मोगाची देखून कणवाळयेचे दयाळयेचे दिनपणाचे मोवाळयेचे आणि ससनीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोसून वरा आणि एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया जेम्स 1:22 यंस एकामेकाक बक्षिया आणि तुम्ही दितात ते बोक्साने सोम्यान तुमकां दिला त्या बोक्साने बरी जावं कसले बोक्साणे सोम्यान आमकां दिला आमी सुकोन पडले आमकां जेजून कितें आमकां बोक्साने सोडलां गी प्रतिवरांत सांपडलेल्या स्त्रियेक जेजून काले म्हण म्हळें गी कित्याक केलें म्हण विचारलें गी वस आनी मुखार पाता करिनाका तुका बक्षिलां गी ना चूक वळख केल्ल्या सोराक जेजून बक्षिलें गी ना आता त्या बॉक्सा आयकोच्या जायत्या भावा भयणीचे म्हळ्यार भावा भयण्या म्हणजे कितले बक्षी स्वतांच्या 70 पटी तुवें बक्षी आमी बक्षिलां गे 1 पटी बक्षीत 2 बक्षी 3रे पटी बक्षूंक जायना 1 2 3रे पटी जायना म्हणटा पण देवाचे कितें म्हणटा
तुझी जीनभर तुवें बक्षीस जाय त्या धाडा म्हणया तूं जेजूच्या एकवटान आसा ना तर जायना हें खडक उतर जेजूचें उतर देखून केदाळे जेम्स 1:22 उडास दवरा तुमकां बेजार जाता जाल्यार म्हणना हें नासतना हांवें तुवें जेजूच्या एकवटांत रावता म्हळ्यार आमकां रावंक जायना जेजू तुजे थंय म्हजे थंय रावचो ना किंचित तुज्या मनांत वायट पेल्या विरोध आसा जाल्यार देखून म्हणटा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग देवाच्या 10 उपदेशा पैकी 2 उपदेश आनी तातूंय निमाणो एकच उपदेश जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा करतात की एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी मोजे सोवें एकवटान रावा संवसारार मोजे काम तुमी मुखारून व्हरा मोजे करे पाटलावदार जाया प्रितुमीचे रूस दिवचे मीठ तुमी ताचे सरी जाल्ली तुमची जावं जिणी बरेपण बरें मन दाखोवन उतरां करण्यांनी वांटून म्हजो संतोष सगळ्यांनी तुमचे पासत अर्पिता जीव म्हजो दाखोवन मोग तुमकां सर्गे बापासो संवसारार हाचे प्रास व्हरतो मोग ना दुसरो पेल्या पासो जीव दीत कोण आपलो पळय न्ही आसा कोणी जेजू सारको कोणी आसा की त्याच प्रमाणे तुवें आनी हांवें करूंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो मार्काचो शुभ वर्तमानावा स्वर 16-15 ऐकूया संवसाराच्या सर देशांनी वसा म्हणजे अर्थ कितें या जेजूक तुमी काण घेवन वसा त्या दाळा तुमी जैते वन जातल्यात त्या जेजूच्या एकवटान रावन तुमी मुखार वसा सगळें सार्थक जातलें मार्क 16:15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रचनांक सुवार्ता प्रगट करा सर्व रचनांक सुवार्ता प्रगट करा पळया सर्व रचना म्हळ्यार कितें देवान रचली हर एका रचनेक सुवार्ता आसा देखून कितें आमी येदो अनुसार आमी देवाचें उतर आयकलें ह्या कांतारांत एक शब्दांत आमी नियाळ करया कित्याक देवाचें उतर आयकशा जाल्यार सुरू आयकलें एवढं आसा की खंयचें उतर जेम्स 1:22 आनी काले तेंचो उतर हांगा आसा मोजे उतर आयकशा जाल्यार मोजे करेशी जावं पावतेल्या निजाय की तुमी 7 जाणां जातेल्यात पातकाच्या गुलामपणांतले सुटतेल्यात मोजे थंय येवचो बूक येवचो ना मोजेर पात येवचो तान येवचो ना हांव तो उंडो सर्गी तावन देवोन आयलो संवसारान जियेतेल्यांक दैवीक जीव दिवचो हाचे प्रास मेळचो ना मोग व्हरतो पेल्या पासो जीव दित कोण आपलो खरा मोग तुमी जसो हांवें केलो उपादेश हो तुमकां हांवें दिवचो सेवक म्हूण हांव उलो करचो ना इश्ट म्हणून आपयतलो तुमकां बापा तावन आयकल्ले सर तुमकां सांगता हांवें लिपय नासता उगडापें केलां वसा तुमी सगळ्या संवसारांत सुवार्ता गाजोवन गांवान गांवान मेळटेले संकट तुमकां साबार सुखसो ना तुमकां म्हजो दैवीक आदार हाबागी कितले माया मोगान एकवटान जियेवचे माया मोगान एकवटान जियेवचे एकामेकाच्या मोगान जियेत आसतना तस्सो मोग जेजून दिल्लो त्या जेजूच्या मोगान तुमी एकवटतल्यात मोगाच्या भावा भयणीनो असलो मोग लुकाचो शुभ वर्तमानावो स्वर 10 वळू 25-20-8 ते हेडिंग वाच लूक 10:25-28 मोग सस्निक जिविताची वाट म्हळे वो मोग सस्निक जिविताची वाट जर तर तुजे थंय मोग ना तुवें सस्नाकाचें जिवीत जोडचें कशें
जेजू म्हणता मोग जावन आसा सासणाच्या जिविताची वाट मोग कोण जावन आसा जेजूचो मोग वय मू ऐकूया मुखार एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सासनीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जय जेजून ताका सवाल जेजून केलें ताका सवाल केले नियमशास्त्रांत कितें बरोवन कितें आसा बरोवन आसा नियमशास्त्रांत तूं तें कशें तूं समजता ते कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तीन सगळ्या तुझ्या सक्तीन आणि सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं पळे मोग सर्वच कर. परा तुझ्या देवाचो तू मोग कर आणि तू जो करताय आणि तू जो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर पळ्या मोगाच्या भावा तू जो तू कसो मोग करताय तसे तुझ्या पहिल्याचो मोग कर जेजू ताका म्हणालो आता जेजू म्हणटा कितें पळय सारखी तुजी जाप तशेंच कर आणि तूं जिवीत पण जोडतलो सारखी तुझी जाप तू कसो देवाचो मोग करता म्हणताय तशें तुझ्या पहिल्याचो तू मोग कर ही सारखी जाप म्हणटा आणि तू जिवीत जोडतलोय पळ्या मोगाच्या भावा बिणो थंयसर आनी एक वपार आसा न्ही गी बोऱ्या समारिया घराची आमी आयकल्या न्ही जेरुजालेमांतून एरिकोक देंवन येता आसतना एकलो सोरांच्या हातान सांपडता वय मू आनी ताका सांपडो मार घालतो सलते रावता आनी येता एकलो याजाक पयले याजाक येता आनी ताका पळयता तो दुसऱ्या देगेन चलता आनी मागीर मुखार एकलो शास्त्री येता वय मू हां लेवी हां कोण हां लेवी येता आनी लेवी येता तोय पळयता आनी तो आनी एका बगलेन चलता आनी निमाणे उपरांत एकलो सामारियागार आनी सामारियागार येता ताका पळोवनी पळयना ताका बरी फाटल्या पांय धांवता न्ही गी ना गी हां पळया आयकूया जो मार्कासो लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वरे दा वोलते 30 आनी ते सगळी नाका 30 आनी 4 तर वास लागीसन ताच्या पांयांक पळे वो तेल समारियागार थंयसर ताका पळयता लागीं सरता आनी ताच्या पांयांक तेल आणि वाईन वतून तेल वायन वतून ताणे ते बांधले बांदले उपरांत ताका आपल्या जनावराचेर बसोवन एक सत्राक व्हरून गेलो हां. आणि थंय ताची जतन केली थंय ताची जतन घेतली दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक पळय दुसऱ्या दिसा परत त्या छत्राच्या मालका कितें म्हणटा रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणे म्हळे पण हा म्हळे हाची जतन घे हाची जतन घे आणि कितें सडीत तू करसिताय हां. ते पाटी येताना हांव तुका फारीक करता हां. ह्या तेका भितर सोरांच्या हातान सापडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो कोण म्हूण पेलो दिसता. जावन पावलो आता ते एक जण ते आयिल्ले वय मू एकलो याजाक आयलो लेवी आयलो आनी उपरांत समार्याक आयलो आता मुखार कितें म्हणटा शास्त्रान जाप दिली शास्त्रान जाप दिली ताची दया केली तो. ताची दया केल्ली तो तो वळ जेजून ताका सांगले हां. वस आणि तूंय तशेंच कर तूंय वचून तशेंच घे देखून सुरू सांगले होजाया 6:6 न्ही म्हाका जाय मोग आनी उपरांत आसा म्हाका जाय दया जी कोण तुज्या पेल्याक तूं दया दाखयताय आतां दया दाखयता आमी ह्या आमच्या दैवीक ह्या मिसावांत हांगासर आमी पळयता कितली दया कितलो मोग आमी पळोवन आसा कांय इल्लेशें जाल्यार तक्षण कितेंय कोणा गरज आसा तक्षण मागीर न्हय खंयचें सोण तक्षण हे एक चिंता म्हाका म्हज्या काळजांत आयलां जर हांव पेल्याचो मोग करिना हांव कसो म्हज्या देवाचो मोग करीन साध्य गी म्हाका जर पेल्याच्या गरजांत हांव पावना कितें म्हाका करूं साध्य आसा तें साध्य नासलें न्ही जसो तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो ताच्या वर्ते करूं जाताय आतां म्हाका 1 क्विंटल तुमी उखल दिल्यार म्हाका होवंक जाताय आतां म्हजो भावांद्र वयता म्हणून म्हाका जाय ती मी म्हणचे हांवें हे धाकल्याक आतां तुमच्या मध्ये कोणी तरणाट आसा घटमूट असतात 1 क्विंटल वयतात आतां म्हाका तुमी दिल्यार पयलें वयतालो आतां जाताय आतां थंय बसता घेना कितले म्हाका जाता 50 किलो दिल्यार हां वयता हांगा आतां दिके बाबा वयती म्हाका वयर मार्गा दिके वर निमणार रेडी आसा जाता की ना ह्याच प्रमाणे असलो मोग मोगाच्या भावा भयणीनो देखून मोगाच्या भावा भयणो जुवांचो शिपोता असो 14 वळ 15 यांचं सांगता तुम्ही म्हजो मोग करता तर तुम्ही म्हजे उपादेश पाळटल्यात जर तुमकां म्हजो मोग ना तुम्ही कांयच करूंक शकना तुम्ही म्हजे उपादेशी पाळूंक जायना म्हणटा पळय आयकूया तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार जॉन 14:15 हां तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात हां पळया न्ही तुम्ही म्हजो मोग करता कित्याक देवाचे उपादेश जेजूस म्हणटा म्हजे उपादेश कश्ट न्ही कश्टाचे न्हय म्हणटा जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 5:3 फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन 5:3 तितले कश्ट न्हय कठीण न्हय म्हणटा आमकां तें पाळूंक जाता आमकां पाळूंक जायना तितले व्हडले कांय दिवना म्हणटा पळय आणि देवाचो मोग करचो म्हळ्यार हां. ताचे उपादेश पाळचे
ताचे उपदेश तितले कठीण तितले न्ही. ताचे उपदेश कठीण न्ही. जुवांचे पहिले पत्र अवस्वर 4:7-12 पळय थंयसर हेडिंग वाच. फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 4:7-12. देव म्हळ्यार मोग वाच. देव म्हळ्यार मोग. म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग. वो मोग पयलो मोग देवाचो मोगाच्या भाव. देवाचो मोग आपणेत आसतना मागीर तुका करूंक जाता. देखून हांवें म्हळ्यार जेजूच्या एकवटान रावता आसतना तुका सगळो एकवट मागीर घट जाता. जर जेजूचो एकवटूच तुजे थंय ना मागीर काल एक खोट मात्र तोय खोटायता वय खोटायता वय गेली पळया. जर जेजूच्या एकवटात तुमी आसात कोणें खोटावंक जायना. कोणें तुका पयस करूंक जायना. जेजूच्या मोगातान म्हाका कोण पयस करूंक शकत. पिडा गी, कश्ट गी, दगदणी गी, सलवणी गी, निराशपण गी, खंयचे तुमी सांगा. तुमकां कित्या तें खंयचे कांयच ना. मोगाच्या भावा बिणो वास आता. मोगाच्यानो हां. आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. वळ्या वो एकामेकाचो मोग करता आसतना म्हणजे मोग देवातावन येता. तो देवाचो मोग तुका म्हाका पेल्याचो मोग करूंक प्रेरण मेळटा. आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, पण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. पण देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना. वळ्या मोगाच्या भावा पण हे गरज आसा. जर तुज्या पेल्याचो मोग तूं खरी नाय तुवें देवाचो मोग करता म्हणून जायना. जर तूं पेल्याचो मोग करताय तुवें सांगीत हांव देवाचो मोग करता. कितले सत आसा पळया. आनी मुखार कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो. पळय आमी आयकला उडयली पळय आयकला मू जॉन 3:16 देवाचो मोग व्यक्त केला गी ना दिला गी ना. आनी मुखार मोग हांतो आटापून आसा. हां. आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्हय, न्हय. बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यांत. आमी कांय करूंक जायना मोगाच्या बावळ. आमचो मोग कांय न्ही ताचो मोग. त्या मोगा वरवीं मात्र आमी जिवन आसा. आमच्या मोगान आमी कांय करूंक जायना. देखून म्हणटा देवाचो मोग जाणा जाय जाल्यार तुवें पयले पेल्याचो मोग करीत. आतां पेलो म्हळ्यार कितें. आतां हांगा पेलो कोण तुज्या कुशीन आसलो तुवें मू. आतां तूं घरा वचून जावं जाता. आतां हांगा कुशी घाल्यार पळोवन एक आसो दिल्यार कितें जाता. पेल्याचो मोग तूं व्यक्ती जालो. जर तुजें थंय म्हणजे अर्थ तोसो म्हणजे आमकां सगळे एकामेका थंय हो मोग. देखून हांगासर आमकां कोणा कडेन राग ना कांय द्वेश ना कांय ना. आनी फाटीं गेले म्हाजे ते आतां कोणा कडेन राग द्वेश ना. पयलीं आसलो. देव उतार सांगता एका काळार तुमी त्या रागांत पुडोवन गेल्ल्यात पूण आतां ना. कित्याक आतां ना. आतां आमी क्रिस्ताचे. कित्याक आमकां कश्ट वसूंक मेळटात आमी संतोश पावता. आमकां पिडा येता हांव संतोश पावता. आमी म्हणना हांव संतोश पावता. म्हाका कांयच परवा ना. कित्याक परवा ना. हांकार न्ही. ह्या जेजूच्या मोगांत रावूं आनीकी सोशणीकाय आनीकी कालतेपण म्हाका हाडटा. ही पिडा पिडा म्हाका बसयता गे. कितली पिडा येता म्हाका उठयता. आज आमी हें सत स्विकार करीत जाय. आनी मुखार मोगाच्यानो मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. पळया देवाक कोणें केन्नाय पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो पूण मोग आमी एकामेकाचो मोग केल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण आमी जाता. एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरवीं देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. आयकलें गी परतून सांगायचें गी जेम्स 1:22 परतून जाय गी. आसता म्हणसर खाण घेया. उतार आयकल्या मात्र पावना. त्या उतरा आतां कितें आमी येदो देवाचें उतर आयकलें सगळीं ताकाच आसा गी ना. ताकाच लागू आसा गी ना. हांव कितें देवाचें उतर जेजू कितें सांगता देवाचें उतर कितें सांगता तें पाळ्ळें आयकल्या पावना तें पाळूंक आसा. जर तूं आनी हांव मोग करिना जाल्यार आमी कितले रेथिरी करनी देवाचें उतर आयकून कितले दोंपरां धाडोवनी कितले हात वयर करनी कितले वयर कुट्टूनी खाय्य जायना. मोळ भाग आमच्या बोटां वयर लागल्यार खाय्य करूंक जायना. वेस्ट व्यर्थच व्यर्थ. हांव भायले रिती रिवाजी भायले आचारण म्हाका आतां कांयच परवा पडना. आमी भायलें आचरण करता फेरांक दिसच्या खातीर तुजें आचरण भितरलें जाय. तें भक्तीपणाचें आचरण देवाक मानूं वता. उडास दवरा. राग न्ही पूण आमी मोगाच्या जितलें तूं खालतें जाताय विश्वासी त्या सर्वेस्पराक विश्वासी तूं पेल्याक विश्वास त्या मोगाक एकामेकाच्या गरजन पावचे. आमी सगळीं करना आसा पूण देवाचें उतर कितें आसा तें मात तुमकां दाखोवन दिता. जावं पूण आमच्या इतल्या भितर एकलो कोणी आसा जाल्यार ताणें हांगा बरें जावच्या खातीर तें जिवी जोडच्या खातीर हें देवाचें उतर.
हे देवाचे उतर आमी कितले आयकता पळय, हे आमकां परत्यान परत्यान आमकां ते बऱ्यापण हाडटा त्या जेजूच्या एकवट हाडच्या खातीर. हांवें तुवें राग दवरूंक नजो, वायट पेल्या भशेन चिंतूंक नजो. जर तर एकलो पेलो तुका वायट करता जाल्यार तुवें ताका वायट करूंक ना. काळजांत ह्या मनांत तुवें चिंतूंक लेगून ना. म्हाका जाय पुरतें आसा, म्हाका पुरो ना ना ना, हे ना. हे तुजें तें आसा जाल्यार देवा समोर जेजूच्या एकवटान तूं नाय. संवसाराची ग्रेस्त काय आमकां आसा वय, ही ग्रेस्त काय तुका थंय ना. थंय काली दुबळो लाजार पावतलो, ग्रेस्त वचून सकयल कुसतलो. उडास दवरा, उडास येता की ना. जेम्स 1:22 उडास करा. ना तर ह्या जिवितांत तुका आनी म्हाका सुटका ना म्हाकाच्या भावा आनी भयणी. जर तर तुझ्या थंय म्हजे थंय मोग ना, आज आमचो मोग शेळला, मोग ना. पयशे आसात, आस्त आसा, बोजीक आसा, सगळें आसा, पेल्या थंय मोग ना. मोग ना, जेजूचो एकवट ना. द्वितीय अमावस्या 10:12 डेट्रोनॉमी 10:12 पळय ऐकूया. द्वितीय अवस्वर 10:12 वाच. आणि आता इस्रायेला सर्वेस्पो तुझो देव तुझेकडे किती सर्वेस्पर विसरता? तुझो देव तुझ्याकडे, म्हज्याकडे, अंगा बसुल्याकडे, आमच्याकडे तो किती विसरता. ऐका, तो विसरता इतलेंच इतलेंच. तुम्ही सर्वेस्परा तुझ्या देवाक बियोवन हा. ताच्या वाटांनी चलचे. बियोवचे म्हळ्यार ताचे उपादेश चलचे, ताच्या वाटांनी चलचे. कितें जेम्स 1:22 यंत करचे. सगळ्या तुझ्या काळजात सगळ्या तुझ्या काळजान, अर्धे काळीज नाही, अर्धे मन नाही, सगळे मन, सगळे काळीज. आणि सगळ्या तुझ्या आत्म्यात सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग करचो सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो आणि ताची सेवा करची. आणि ताची सेवा करची. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया. धन्या देवा सर्वेस्पराक ताची सेवा करची. संपूर्ण काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या शक्तीन ताची सेवा करची. ताचो मोग करचो. त्याच प्रमाणे पेल्या सोयी मोग करचो. देखून मोगाच्या भावना रिती रिवाज्यो पाळून तुवें आनी हांवें सोम्याच्या एकवटान रावल्या भशेन ना. रिती रिवाजी सांडल्या करीत, कित्याक देवाचें उतर जेजूस म्हणटा खंयचीच रीत ना, रिवाज ना, तुवें क्रिस्ता वळखल्या जालें. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 7:19 कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 7 19 वळू. ऐका, रिती रिवाजी पाळचे गरज नाही, देवाचे उपादेश पाळचे. जेम्स 1:22 परतून उडास करता. हां वाच आता, ही वळ वाच. सुनात करची वा करिना जावचे मुख्य नाही, हां देवाचे उपादेश पाळचे देवाचे उपादेश पाळचे. एवढं आम्ही ऐकता ना. देवाचो मोग आणि पेल्याचो मोग. जर पेल्याचो मोग ना, व्यर्थच व्यर्थ मोगाच्या भावा भयणीनो. एफेसियन 2:11-15 एफेसकारां बरोवन सांग पावलो सांगता अवस्वर 2:11-15 ऐकूया. तुमचे आदले स्थितीगतीचो उगडास इल्लो करा. उडास करा, इल्लो उडास करा. आज तूं बरो आसा वय, आज तूं ग्रेस जालें वय, आज तुजें सगळें फिट्ट आसा. एका खाल्यार तूं कसो आसलो उडास कर. आनी बैले संस्कार रीत करण घेनातलेल्या कारणा खातीर तुम्ही हेर जातीचे जावन आसल्यात. एका काळार आमी आशिल्ले वय, म्हणून तुमकां सांगला एका काळार आमी आसुल्लो. आनी मुखार बैले संस्कार रीती वरवीं सुनात करून घेतिल्ले जो देव तुमकां सुनात जायनातलेले म्हणून आपयताले, आपयतले. त्या काळार तुम्ही क्रिस्तांत पयस त्या आसल्यात. काळार आमी क्रिस्तांत पयस आशिल्ले. आमी पयस हांव आसलो, तुमी आशिल्ल्यात, सगळे पयस आशिल्ले. पूण आतां आपणाचे म्हणून देवान विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळा नासतना परकी जावन आसल्यात. आमी परकी मात्र बिरकी जावन आशिल्ले. देवान आपले परजेक दिल्ल्या देवान बसवण्यांनी आपल्या परजेक दिल्ल्या पदवेन देवान आपले परजेक दिल्ल्या बसवण्यांनी बसवण्यांनी तुमकां वांटो नातल्लो. एका आमकां वांटो नातुलो, पूण आतां आमकां वांटो आसा म्हण धैर्यान तुमकां सांगयत. ह्या संवसारांत बरवशाविने आणि देवाविने तुम्ही बरवसो नातुलो, जियेतल्यात. वाचता म्हणलो कांयच बरवसो ना, कांयच ना. संवसारांत कांय एक घडी एक विश्वास नातुल्ल्या मनशाक आज ताणें विसरून दवरला. आणि देवाविने तुम्ही जियेतल्यात. देवा विणे तुम्ही जियेतल्या जाल्यार तुमकां देवान दवरला हांगासर. पूण तोवळ पयस आसल्या तोवळ तुमकां तुम्ही पयस आसल्या, पूण आतां तुम्ही पयस नात. आतां तुम्ही हांव लागीं आसा. कोणाक लागीं आसा? जेजूक लागीं आसा. आनी आता क्रिस्त जेजूच्या एकवटान
ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्या ऐकले गे ताच्या रक्ता मारिपात ताणे आमकां ताच्या लागीं हाडला देखून जेजू क्रिस्ताच्या मोगातान आमकां कोण पयस करूं जर तर तुम्ही क्रिस्ताच्या मोगातान पयस जातात तुमकां बरोसो ना तुम्ही बरोसो सांडला आमी एका काळार सुकल्ल्या वय आतां आमकां पातयेणी आयल्या देखून मोगाच्या भावा भयणो जुवांच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 2:5 हें ताचें उतर सत म्हणा जर 1 जॉन 2:5 ताचें उतर सत म्हणा ऐका पूण जो कोण उतराक पाळो दिता हा. ताचे थंय देवाचो मोग निजायकी संपूर्णतेक वळ्या पावला ताच्या उतराक फाळो दिता ताचे थंय ताचो मोग म्हणजे देवाचो मोग संपूर्णतेक पावला हाचे वरवीं आमी देवासोवें जियेता म्हूण आमकां खात्री मेळटा खात्री मेळटा पण आजचे म्हणजे आमी देवा सवे आसा जेजूच्या एकवटा आमी आसा म्हणले खात्री आमकां आसा आसा गे ना ती खात्री छत्रिणी आणि एका एका महिन्या पावस येता छत्री येता छत्रिणी खात्री आमी क्रिस्त सवे आसा या क्रिस्ताच्या मगात आमी भायर वसना म्हणजे खात्री आसा गी आसा जाल्यार तुमकां तें उतर तुमी आयकतात तर तुमी पाळटात तुमी त्या भरवशान तुमी जीवन आसात तो एक कोट घट करतले तुमी जो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:30-4 जॉन 4:34 जेजू म्हणटा म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें संपयलां म्हणजे अर्थ कितें बापाचो मोग जेजून संपूर्ण केलो की ना वास जॉन 4:34 पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका दडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण जेजूचें खाण कितें जेजूचें पिवान कितें बापान दिल्लें काम संपोवचें आनी तेंच जॉन 19:30 ताणें संपूर्ण केलें बापाचो मोग संपूर्ण जेजूचो मोग संपूर्ण पळय तो कसो मोग तो संपूर्ण केलो पळया जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली भागावन आपलो आत्मो ओपून दिलो पळया निमाण श्वास मसर त्या जेजू बापाच्या एकवटान आसुल्लो आनी कोण बाप जेजूच्या एकवट आसा तो बापाच्या एकवट हांव आनी बाप एकच म्हणांगे ना जेजून दोगी ते गी नाही संवसाराक जायते आसात पण आमकां कोण एकलोच देखून ह्या संवसारी जिवितांत आमकां ताच्या शिवाय दुसरी खंयचीच आमकां सपोर्ट ना देखून हे संवसारात मनीस तुमकां आवय सांडीत बापय सांडीत भुरगीं तें कुटुंब सगळी समाज सगळी सांडटीत पूण जेजू मात तुका म्हाका केदींच सांडिना वय केदीं सांडिना देखून ताचो मोग ಈ ಆತ್ಮೀಯ ಯಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ನೆನೆದಾಗ ಅರಣ್ಯಕ್ಕೂ ಆನಂದವೇ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಕಳೆದುಕೊಂಡ ಈ ನೊಂದ ಬಾಳಿಗೆ ನೂತನ ಆರಂಭವೇ ಈ ಆತ್ಮಾಲಾಪನೆ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಈ ಆತ್ಮಾನಂದವು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ನನಗೆ ಸಾಕೆನಿಸಿತು ಇಹದಲ್ಲಿ ಬೇರೇನು ಬೇಡನಿಸಿತು ಈ ಕಣ್ಣಂಚಿನಲು ಹೃದಯಂತರಾಳದಲು ಎಲ್ಲವೂ ನಿನ್ನದೇ ಧ್ಯಾನ ಮುರಿದ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವುದೇ ಆಗೋಯ್ತು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಈ ಸಂಧ್ಯಾರಾಗವು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸ್ತುತಿಯು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ನನಗೆ ಆನಂದವಾಯಿತು ಸೋತು ಹೋಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರಪಡಿಸಿತು ಕೃಪೆಯ ಸೌಂದರ್ಯದಲ್ಲಿ ಆಕರ್ಷಿಸಿ ಇಹದ ಬಾಂಧವ್ಯದಿಂದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಮೈಮರೆಸಿ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತೇಲಾಡಿಸಿ ನನ್ನನ್ನೇ ಮೈಮರೆಸಿ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತೇಲಾಡಿಸಿ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆನೆಂದ ಪ್ರಾಣೇಶ್ವರ ಹೆತ್ತ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ಮರೆಯನೆಂದ ಸರ್ವೇಶ್ವರ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವನೆಂದ ಪ್ರಾಣೇಶ್ವರ ಹೆತ್ತ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ಮರೆಯನೆಂದ सर्वेश्वर तो विसरतागी ताचो मोग विसरतागी ताच्या एकवटान रावतना मगाच्या भावा भयणीनो पळया एफेस घरांक बरोवन सांपावल सांगता वस्व 3:17-18
एफेसियन 3:17-18 निमाणे एक उतर ऐका पळ्या थंयसर मोगांत तुमच्या जिणेची पाळा रंबया शांतपणान कालत्यापणान विश्वासपणान ताचे सवय तुम्ही घट्ट रावा ताका घट्ट धरा कोणा घट्ट धरा जेजू ताच्या उतराक आता जेजू घट्ट कयो सुधारता तुम्ही देवाचे उतर ऐका आणि पाळा तुम्ही जी येतल्या वास अशे भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करो हा. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय हा. आणि लांबाय उबाराय आणि गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापोंची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणेची पाळा रोंबो पळ्या मोगान रागान गी नाही मोगान तुमच्या जिण्याची फाळा रोंबू मोगाचेर तुमचे जिणेची बुनियाद पडून पळ्याच्या मोगाचेर तुमच्या जिण्याची बुनियाद पडू घट आसूं घट आसूं परत वास अशें भावार्थ वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार पळ्या करो भावार्थान क्रिस्ताक स्वीकार करा ताच्या एकवटांत रावा ताच्या एकवटान आसा आमी केल्लें खंयचेंय काम सुफळ जायना जर क्रिस्ताक तुमी काणगर चलतात तुमच्या हर एक काम सुफळ जातलें तुमच्यो हर एक येवजण सुफळ जातल्यो जे कितें तूं आशेताय जे कितें तुका जाय ताच्या वर्त्या मापान क्रिस्ता वळखत आसतना ताजें एकवट आसतना तें घडतलें आनी क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय हा. आणि लांबाय उबाराय आणि गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापोंची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक केदोवर तो देवांसो केदोवर तो देवांसो केदोवर तो देवांसो केदोवर तो देवांसो हाच्यावर तो दुसरो देव आसा की तरी असल्या देवाक तुम्ही स्वीकार करता ताका ताच्या एकवटा रावता आसतना मगाच्या भावा भयणीनो तुझे म्हजें जिवीत परजळी जातलें आशिर्वादान आमी भरतले हांव आमकां मागीर भिरांत ना खत ना लज ना अवमर्याद ना कसली लज कसली अवमर्याद आमकां कांयच फरक पडना सांपावलोक फरक पडले की जेजूक फरक पडले की कित्याक जेजू बापाच्या एकवटांत आसुल्लो पावलो जेजूच्या एकवटांत आसुल्लो जायते शीस हर एक कोण जेजूच्या एकवट आसा तांकां कांयच भिरांत ना बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना देखून म्हाकाच्या भावा म्हणून मोग करा देवाचो मोग करा पेल्याचो एकामेकाचो मोग करा देखून ते कांतार एक चरण म्हणया आमी मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला असलो मोग आनी कोणीय करूं शकना केवळ जेजू आमचो मोग करता त्याच मोगांत रावा ताच्या एकवटांत रावा बद्द रावा घट्ट रावा तुमच्या जिणेची पाळां त्या मोगांत रोंबया जेजू ते रोंबया तुमी सुरक्षीत आसलेल्यात जिणीभर त्या मोगांत जे आसतना एक दीस सासणाच्या सुखांत थंयसर त्याच बापा सोवें त्याच पुता सोवें जेजू क्रिस्त सोवें आमी शाश्वताच्या एकवट रावतल्या इन सुभाग आम्हा सर्वांक देव पावूं मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.